जोर, थंडी, एलर्जी आणि पेन हांच्या खातीर वापरात येवपी एंटीबॅक्टेरियल वखदां सयत व्हडा प्रमाणात बाजारात अवेलेबल आशिल्ली 156 फिक्स्ड डोस कॉम्बिनेशन जाका एफडीसी म्हणटा. हे एफडीसी याद दवरात, फिक्स्ड डोस कॉम्बिनेशन, कारण परत परत हे फुडें येवपाचें आसा. अशा वखदांचेर जातून मनशाक धोको निर्माण जावपाची शक्यता आशिल्ल्यान सरकारान बंदी घातल्या. फिक्स्ड डोस कॉम्बिनेशन वखदां म्हळ्यार 2 वा चड एक्टिव्ह मेडिसिनल कॉम्पोनंट थारावीक प्रमाणात आसता ती वखदां आनी ताका कॉकटेल वखदां अशें म्हणटात. केंद्रीय भलायकी मंत्रालयान 12 ऑगस्टाक जारी केल्ल्या एका गॅझेट नोटिफिकेशन प्रमाण सरकारान मुखेल फार्मा कंपन्यांनी तयार केल्ल्या पेन किलर म्हणून वापरिल्ल्या एझिक्लोफिनेक 50 mg प्लस पॅरासिटामॉल 125 mg टॅबलेट चेर बंदी घातल्या. तशेंच मेफिनेमिक ऍसिड प्लस पॅरासिटामॉल इंजेक्शन, तशेंच सेट्रिजिन हायड्रोक्लोराइड प्लस पॅरासिटामॉल प्लस फिनायलेफ्रिन हायड्रोक्लोराइड, तशेंच लेवोसिट्रिजिन प्लस फिनायलेफ्रिन हायड्रोक्लोराइड प्लस पॅरासिटामॉल हातून आनीक जायत्या वखदांचो आस्पाव जाता, जसो पॅरासिटामॉल प्लस क्लोरफिनेरमाइन मेलिएट प्लस प्रोपेनोलामाइन अँड कॅमिलोफिन डायहायड्रोक्लोराइड 25 mg प्लस पॅरासिटामॉल 300 mg ह्या वखदांचो ह्या लिस्टात आस्पाव जाता. तशेंच पॅरासिटामॉल, टेड्रामॉल, टावरीन आणि कॅफिन ह्या कॉम्बिनेशनाचेर केंद्रान बंदी घाल्या. ट्रेमाडॉयल हे ओपिओइड बेस्ड पेनकिलर आसा. ह्या फिक्स्ड डोस कॉम्बिनेशन वखदाच्या वापरात मनशाक धोको निर्माण जावपाची शक्यता आसा आणि ह्या वखदा परस सुरक्षीत पर्याय उपलब्ध आसात अशें केंद्र सरकारान नोटिफिकेशनात म्हटलां. केंद्रान नेमिल्ले एक्सपर्ट कमिटीन ह्या प्रकरणाची तपासणी केल्या आणि तांणी ह्या एफडीसीक इरेशनल मानला अशें तातूंत म्हटलेलें आसा. तातूंत फुडें सांगलां की ड्रग्स टेक्निकल एडवायझरी बोर्ड जाका DTAP म्हणटा हांच्यांनी एफडीसीची तपासणी केल्या आणि ह्या एफडीसीत आशिल्ल्या घटकांक थेरपेटीक जस्टिफिकेशन ना अशें शिफारीश केल्या. एफडीसीत मनशाक धोको आसूं येता देखून लोकहिताक लागून ड्रग्स अँड कॉस्मेटिक ऍक्ट 1940च्या कलम 26A खाला ह्या फिक्स्ड डोस कॉम्बिनेशनाच्या उत्पादन, विक्री वा वितरणाचेर बंदी घालप गरजेचे आसा अशें ह्या नोटिफिकेशनान म्हटलेलें आसा. ह्या लिस्टात काय अशा प्रॉडक्ट्साचो आस्पाव आसा जी जायत्या वखद निर्मात्यांनी पयलींच बंद केल्ली आसा. सरकारान 2016 वर्सा 344 एफडीसी तयार करप, विक्री आणि वितरण करपाचेर बंदी घालपाची घोषणा केल्ली. जून 2023 त्या 344 ड्रग कॉम्बिनेशनाचो भाग आशिल्ल्या 14 एफडीसीचेर बंदी घाली. हालींच बंदी घातिल्ले जायते एफडीसी त्या 344 ड्रग कॉम्बिनेशनान आशिल्ले अशें सुत्रांनी सांगिल्लें आसा.